आज ते लोक सांगता केस फाटी गे. कित्याक केस फाटी गे? कोणे एक्सटेंशन केला? गोंयकारांनी केला. गोंयच्या गोवा स्टेटीन एक्सटेंशन केला. थंयसर पाणी वळोवपाचें काम हे कर्नाटक सरकारान केल्या. निर्मला सावंत, राजेंद्र केरकर हे लोक केन्नाच्यान बोवाळ मारता आमचे कुंडवा भांडू पसून सगळे हे करतात म्हणून. तेन्ना तुमकां दिसलें ना? तुमकांय देवान निसर्गीक इल्लें उदक तुमच्या वाटेन सोडला, महाराष्ट्रात सोडला आनी आमकां गोंयान चड सोडला. आनी त्या उदका पासून आमकां नॉर्थाचे सगळे आमच्यो न्हंयो बियो ताज्यो उरलेल्यो. आज हेंका लागून लोक बोवाळ घालता. कितें म्हणून? की आमकां हे असलें नाका म्हणून. ही ना म्हादई आमची आमकां. आनी सुभाष शिरोडकर कितें सांगता? सुभाष शिरोडकर आतां ते केस फाटी जर घेत लज ही खरें म्हणून जाल्या. आनी प्रभाव म्हणून कितें केल्लो तो खंय गेलो म्हणून काय खबर ना. तेंची कांयच एक्टिविटी ना. प्रभावाची एक्टिविटी ना. प्रवाह का आरावा का कितें ते एक्टिविटीज ना तेंची. अरे एक्टिव्ह आसत जाल्यार तेंची नांवां आमकां सारकी येतली न्हू. तेंची एक्टिविटी सारकी आसलेले नांवां बरें. तेंचे काय ना. सरकार आपल्याक जाय जाय तशी खंय तरी आपले थंयसर कर्नाटकाक आपले लोक येवंक जाय जिकोन म्हणून तांकां मातशें उदक धाडलेल्या भशेन एक चिठी धाडली पयली आमच्या एक्स सीएमान. दुसरो मागीर हेंच्यांनी आनी कितें केलें. गुपीत सगळें करता आनी आमची सगळ्यांची हांगासर वाट लावन वयता. आतां तो सांगता केस फाटी घे. केस फाटी घे म्हणजे कितें? सुप्रीम कोर्टान पावल्या ती केस. ती अशी हांगासरच ना. हांगासरले हांगा असलेले जाताले असले. लोकांची तुम्ही दैना केली. ते थंयसर त्या लोकांचे थोडे लोक कर्नाटक भागानूच आसा. त्या लोकांचे तुम्ही सुद्धा हाल केले की ते लोक आमकां सपोर्ट करतात म्हणून. ते लोक आमकां सपोर्ट करता म्हणून सुद्धा आमकां इतले लोकांक त्या लोकांक त्रास केले. कितें दवरला तुम्ही म्हादईक काबार करून फुडें सरले तुम्ही. ते उदकाचे बांद घालपाचो सगळे एक्सटेंशन करपाचे एक पावल तुम्ही खरें म्हणलें पाकिस्तानाक फुडें वचपाचें आसता की दुसरो देश आपल्याचेर हे करता. तुम्ही आमकां काबार करूंक सोदता. आनी तूं तुमकां देवान तुमकां इल्लो दिवंक ना तें उदक. महाराष्ट्राक दिवंक ना. तो महाराष्ट्र सुद्धा आमच्या वांगडा आसा. पूण हे कर्नाटकाच्या लोकांनी कितें केलें? तेंच्या भितर कर्नाटकाच्या लोकां भितर आनी आमच्या भितर तुम्ही फूट घालता. तेजे लोक कितले हांगासर आसा रे. तेजे लोक हांगा गोंयान आमच्या कितले आसा. ह्या लोकांक आपूण उदक दितलो कित्याक ही भानगडी जाय अशें म्हणून केलें ना तेणें. अशें म्हणून एक दीस सुद्धा केलें ना तेणें की त्या लोक आपले बाबा ह्या राज्यान आसा, जॉबाक आसा, हांगासर घरां बांदल्या, हांगा तेंचे पोट चलता अशें म्हणून सुद्धा त्या लोकांनी विचार केलो ना. फक्त खुर्चेचो विचार केलो आनी म्हादई घेवन नाचतात. हे म्हादई घेवन अशें करून नाचता तुमी. कितें दाखोवंक सोदता तुमी? आतां खरें म्हणून जाल्यार ती इतले फुडें पावल्या उपरांत केस फाटी न्हू. तुम्ही एक्सटेंशन केला ते मोडा. सगळे तुम्ही एक्सटेंशन केला ते मोडा. जशें आसलें तशें परिस्थिती आमची करून दिया. तरूच ते मागीर उलोवपाक जातलें. खरें म्हणून जाल्यार सुभाष शिरोडकराक अशें करपाक जाय की तुम्ही पळय कितें एक्सटेंशन केला ते सगळे मोडून घाला. सगळे बंद करा. जशें आसलें तशें करा आनी करा. आज तुका खबर आसा आमच्या गोंया सरकारान ते लवंदेचो ग्रूप आहा तो गव्हर्मेंट एडवोकेट तांकां पळय कोट्यांनी पयसो घातला तेंच्या अड्ड्यात. पण कितें एक तरी निर्णय सारको जाला? कितें एक तरी कितें बरें केला? कितें करता ते आदोका? वर्स म्हयने वचून म्हादईक लागून म्हणून तुम्ही हांगा दिल्ली वचून बसता. सुशेगाद तुम्ही सगळे भोग घेता लोकांच्या पैशाचो. आनी कितें सरकाराक कितें दिवंक जाय तें तुमकां खबर ना. तुका खबर आहा बादामीक जाय तशें केलो. बादामी रिटायर पावलो गांवान आपल्या. आतां कितें करता? तेका जाय तशें करून दिलें. तुम्ही भायल्या लोकांक आमची परिस्थिती आमचे सगळे बरें करपाचें सोडून तुम्ही भायल्या लोकांकूच सपोर्ट करता अशें आसा. म्हादई कोण रे? म्हादई आमची आवय. म्हादईक आज आमच्या चीफ मिनिस्टरान म्हजी आवय म्हटली एसेंब्लीन म्हणून आमकां अभिमान दिसता त्या म्हादईचो. अभिमान दिसता त्या म्हादई. थंय हेजेर नांव येयलें आमच्या म्हादईचें म्हणून. आनी तुमी आमकां काबार करपाक अशें उठल्या. गरज ना. खरें म्हणजे हांव सरकाराक सांगूंक सोदता केस फाटी घेवपाची ना. सगळे जे बांदला एक्सटेंशन केला सगळे मोडून घाल म्हणून सांग. सगळे जशें आसा तशें कर. मागीर उलोवया तुका लागून. आनी हे आतां हांगा उलोवपाचें न्हू. हे उलोवपाचें न्हू. निर्मला सावंत आसा, राजेंद्र केरकर आसा, तेंच्यांनी सांगलां हांगा उलोवपाचें न्हू. कोर्टान आसा न्हू. ते पयलीं मोडून घाल आनी मागीर केस फाटी. तेच्या पयलीं ना.